हांगा जमला किंवा हांगा येयला मेळा सगळे जाण एकूच रिजन की हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा येता. प्रोजेक्टाचो भायर बोर्ड लायिल्लो ना. आमी जेन्ना कोटेशनां दिल्लीं तेन्ना आमकां तेंच्यांनी एंटरटेन करून घेतलें ना. हांवें दिल्लें, म्हाज्या बरोबर आनी 4 जाणांनी दिल्लें कोटेशन, पण आमकां कोणाकूच काय रिप्लाय करूंक ना. नेगोशिएशनाक आफूंक ना न्हू म्हूण कित्याकूच आफूंक ना. पण आतां जालां कितें, येदें व्हडलें काम जें आसा तें फक्त म्हणजे IDCचो जो जावंय जावन बसला कितें गोविंद लमाणी म्हणून. गोविंद लमाणी आनी वेंकटेश लमाणी नांव घेवन सरळ उलयता. कित्याक आयज येयला हांगासर पोटाच्या प्रश्नाक. कितें आयज जर हें काम जर तो बंद करून आमकां काम मेळना, कायदो हातीन घेवपाक फाटीं सरचें ना. कित्याक बरोबर ट्रक ओनर असोसिएशन आसा, एक्सकावेटराचे आमी सगळे जाण जमलात. आमी लिगल प्रोसिडींग सगळे केले, कोटेशनां दिलीं, चेअरमॅनाक सांगलें, MDक मेळ सगळें केलें. सगळ्यान व्हडलो क्वेश्चन मार्क किंवा प्रश्न उबो जाता, हांकां IDCची कामां आसात म्हणून कळटा कशी? सांगता कोण हांकां? चेअरमॅन सांगता, तेजो PA सांगता, MD सांगता, कोण सांगता? आमकां काम सुरू जालें, प्रोजेक्ट अप्रूव जालें तरी कळना. ज्या दीस तेंची मशिनां देंवतात आमी फॉलोअप सगळो घेता. कोणी काम घेतला, कोणी प्लॉट घेतला, जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा आमी सगळ्यांक अप्रोच जाता. पण एंड ऑफ द डे जेन्ना काम नेगोशिएट जाता किंवा काम करपाचो टायम येता तेन्ना हे जावंय जावन बसला पळय 2 जाण, तांकांच मेळटा काम, आनीक कोणाक काम मेळना आनीक कोणाक एंटरटेनूय करिनात. आनी ही जी आतां हांगासर कंपनी आहा, मुद्दम तुमी कवर करा, येदो व्हडलो प्लॉट आसा हांगासर घेतला, तो ना गोंयकाराचो आमच्या कोणाचो फोन घेना, ना तो ओनर जेणी प्लॉट घेतला तो गोंयकाराक कोणाक एंटरटेन करून घेना. कितें आनी विचारीत जाल्यार हांगा येवन विचारलें जाल्यार तो गेटी भितर घेवपाची तयारी ना. आयज पर्यंत कायदो पाळून काम केला. आयज पर्यंत आमी कसल्याच दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन ट्रेसपास करूंक ना किंवा आनीक काय करूंक ना. आयज आमची स्वताची मशिनां जी बेकार आहात, बँक फाटल्यान आहा, कितें प्लॉटाचो प्रश्न आहा म्हणून आयज सगळे जाण हांगासर जमलात. आयज तांकां हें जाल्या उपरांत तांकां क्लियर इन्स्ट्रक्शन आसतलें की काम बंद करचें तेणी आनी आमचो हक्क आमचें काम आमकां दिवचें. आनी जर दिना जाल्यार कितें आहा ते कॉन्सिक्वन्सीस तेंच्यांनी फेस करचे आनी आमी फेस करपाक रेडी आहा. वॉट एवर द कॉन्सिक्वन्सीस मे बी. ते प्रोजेक्ट येतले, डेव्हलपमेंट जाता, बाकीचें जाता, कोणाच्या बऱ्याक जाता? आमच्या. जाल्यार आमी उपाशी आहा ते पळय सगळे जाण. म्हणून आयज हे संख्येन जमलात लोक. फक्त आवाहन करता सरकारी यंत्रणे कडेन की जें कितें चल्लां तेचे निदर्शनान आमी तुमच्या हाडलां, तेजेर कितें आहा तें एक्शन जावची. सद्या बंद करपाचें. सद्या बंद करपाक आमी सांगतलेच. आयज जर तेणी बंद करून मशीन भायर काडूंक ना जाल्यार म्हणून हांवें तुमच्या मिडिया भावांक तेका लागून सांगलें कायदोय हातीन घेवपाक फाटीं सरचें ना. कित्याक आयज आमच्या फाटल्यान इन्स्टॉलमेंट आहात, बँकेचे इन्स्टॉलमेंट्स आहात, बाकीचे आहात. पयलीं सांगलेलें ते चोरतात, हे चोरतात, सगळे बरोबर, तांकां परवडटा ते करतात. आमकां परवडना, आमच्या कडेन जायना करपाक. ते कितें करता, गाडयो हाडटा, गाडयो घेता फायनान्साचेर, गाडयो यूज करतात, मागीर त्या गाडयांचे हप्ते भरप ना भरप हे पळोवप काय ना पळोवप हें आमकां खबर ना. पण आयज आमकां भूक लागला म्हणून आमी हांगा येयला. आयज सगळे ऑल गोवा एक्सकावेटर एसोसिएशन आयज जमा जाल्या ना. सगळे बिजनेसमॅन आनी बरे बिजनेसमॅन जेन्ना हे बिजनेस करताले पळय न्हू, हे बिजनेस तेन्ना हेंचे कडेन म्हाका दिसता हे खंय स्लम एरिया आसले आसतले. स्लम एरियान सगळ्यो जुवारी आमची कोमनत एरिया पळय न्हू, थंय तेंच्यांनी एनक्रोचमेंट करून थंय ते जन्मा येयले आसतले जावंक शकता. आनी थंयसून ते तयार जाल्या. पळोवंक जाल्यार आमचे वेर्ना इंडस्ट्री पळोवंक जाल्यार हे दोगूच जाण आसा. आमी ताका भामटे म्हणटा आनी आमी भिकारी म्हणूंक शकता. पळोवंक जाल्यार वसत थंय कामां कळकली सेटींग करता कळना, IDC सेटींग करता, वसत सेटींग करता, प्रायवेटाक सेटींग करता, वसत सेटींग करता. हे सेटींग आमचे कडेन जायना करपाक. कित्याक आमी प्रमाणीकपणान धंदे करता, GST वेवस्थीत सगळे वेवस्थीत टॅक्सां भरता. आनी सद्या आयज पळय अशी पाळी हाडल्या गोंयकारांक. आमी केन्ना गोंयकार आनी भायले अशें केन्नाच म्हणना. गोंयकार आसा सुशेगाद आनी बरे मनीस, तांकां लागून हांकां चान्स पडलो असो आतां आमकां विचार येयला. आतां आमकां विचार येयला कित्याक खबर आहा की गोंयकारांनी केन्ना डिस्प्यूट करूं ना. आनी आयज अशी पाळी येयल्या की ते प्रोपगंडा करता की भायले भितरले आमी भायले भितर कोणाक म्हणूंक ना. आयज पर्यंत तुमी येयल्या मरे काम करा वेवस्थीत, पूण आमचे गोंयकारांक पोट मारूं नाका. म्हाजो म्हणणो इतलोच. गोंयकारां पोट मारना. आमी गोंय इल्लेशें माणकुले. तुमी इतले सगळे येतले हांगा येतले आमी कितें करपाचें? आमी कर्नाटक वचपाचें, महाराष्ट्र वचपाचें, UP वचपाचें, बिहार वचपाचें, खंय वचपाचें सांग मरे. हे गोवा गव्हर्मेंटान विचार करपाचेर. हो सारको एक सामको लास्ट टायम हांवें एक बायट दिली पूण आजून तेर कांय व्हडलोसो फरक पडना. हेज्या फुडें अशें जातलें आख्खे गोंयचे लोक एक जातले. आनी मागीर म्हणनाका भायले आनी मायग्रंट हे ते मागीर म्हणनाका. आमी मायग्रंट आनी कोणाक डिस्प्यूट आनी कोणाक करूं ना आयज पर्यंत. जेन्ना आमच्या पोटाक जेन्ना भूक लागता
वो आमी चिमटो येता तेन्ना आमी कितें दिसता आतां रस्त्यार येयल्या पळय हांगा हे एक्चुली बरें एक 10 वर्सां पयलीं होंक जाय आसलें भायर सरूंक जाय आसलें हांवें खूब पयलीं म्हटलें सगळ्यांक आमचे गोंयकार सुशेगाद आसूं रे म्हणटा ते आतां हे दीस येयले पळय आयज बरे बिझनेसमॅन सामके रेप्युटेड बिझनेसमॅन हे तर जावंच नासतले आनी येता येवंक नासतले पूण तांकां लागून आयज आमकां रस्त्यार वयचें पडलें पळय आयज कशी येयल्या ती आमची पूण आमी भिना हांकां पूण एक सांगपाक गव्हर्मेंटाक हांव म्हजे एक सांगता गोंय आमचें धाकटेशें फर्स्ट ऑफ ऑल IDC आहा दोगां जाणांक काम मेळटा दोगांच जाणांक इवन प्रायवेट आसा तेजे कोणाचो हात खबर ना हेजे बद्दल आमी आतां व्हडलो विचार केल्लो आहा हे बारीक संख्येन येयल्ले आहा जर वेळ येयला पेट्टलें सारकें आनी मागीर कोण मरता आनी कोण जितो तें उरपाक हें सांगपाक शकपाना हेजे बद्दल गव्हर्मेंटाक हांव एक बरी चेतावनी दिता ही हेजेर विचार घाल लक्षान घे मातशें बरें आनी हें करा सॉल्व करो प्रॉब्लम जो कितें आहा तो. म्हजें नांव ध्रुवी दत्ताराम च्यारी हांव गोवा एक्सकवेटर युनियनाचे एक मेंबर जावन आसा. तुमी चिंततले की हांगा सगळे दादलेच आसात ट्रक मशीन फक्त दादल्यांचे आसात आनी तेंचे थ्रू हें सगळें हें जाता पूण आमी 3 जाणां बायलां आसात. हें आमचें वैष्णवी केरकर पिसुल्लेचें जे आयज हांगा येयला तेका भाव ना 2 जाणां भयणी ती तेजे डॅडीचे 2 ट्रक 2 मशीन आसात जे ते पळयता स्वता आनी ते स्वता ऑपरेटर आनी जेन्ना ते IDCन आनी खंय खंय कामाक वयता जाल्यार ऑलरेडी तांकां भायर काम कोणाक दिलें आनी कितें अशें करून तेंच्यांनी आमकां हें केलो की दुखलून घातलो की ना आतां तुमकां काम ना तुमी भायले खंय आसा तितलेंच करात बारीक बारीक कामां करून आतां ते जॉब मागना गव्हर्मेंट जॉब मागना तरी सुद्दां ते आपली स्वताची पांयाचेर आपूण कितें तरी करतले एस्कावेटर आनी एक हेजे मशीन जें आसा तेजें तें चलोवन आपूण फुडें सरतले जाल्यार आपल्याक सपोर्टाक गव्हर्मेंटान आपल्याक सपोर्ट करचो अशें तेजें म्हणणें आसा आनी ताका सपोर्ट दिवपाक आमी येयलात. अशीं कितलींशींच जाणां आसतलीं जी आमचे कडल्यान सपोर्ट मागतात. स्वता गाडी चलयता हय हय स्वता म्हाजे 2 मशीन आनी 2 ट्रक आसा ओके हांवें चिंतलेलें की डॅडीचो जे बिझनस आसा तो एक्सपांड करचो म्हणून बट जेन्ना आमी काम मागपाक वयता तेन्ना कोणूच गेटीर उबे करून घेयना ऑलरेडी सांगता की काम कोणाक दिलें नेक्स्ट टायम पळोवया अशें म्हणटात आनी आमचो फ्युचर कितें आतां एक मेन क्वेश्चन मार्क उरला की आमचो फ्युचर कशें कितें जातलें. आमी मेन म्हणटा गव्हर्मेंटा कडेन जॉब मागना जी आमची ऑलरेडी बिझनस आसा तेकाच आमी काम दिया म्हणटा इंडस्ट्रीन एरिया ही एक मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन. आमचं हांव बोबे आमचें हें एसोसिएशन आसा ओन एक्सकवेटर ओनर्स एसोसिएशन सगळे गोंयकार आमी एकठांय जावन एक एसोसिएशन फॉर्म केला ते आमकां CMA कडल्यान बरो सपोर्ट मेळून हें एसोसिएशन आमचें स्टार्ट जालें बरे भशेन खंय काय आमकां सपोर्ट मेळटलो म्हणून आमी स्टार्ट केलें सपोर्ट आयलो आमकां आनी आमी IDCन विचारपाक आयले कामाक मागपाक लागून कित्याक आमचे इतले एक्सकवेटर आसा खंय काम मेळना म्हणून आमी IDCन 1-2-3 फावटी ट्राय केले जाल्यार हांगा काम फक्त कोणाक मेळटा आमकां कशेंच काम मेळना. आतां एक तुमी पळोवपाची एक हांगा एक कसली तरी प्रोजेक्ट येता ताचें नांवूय ना आमकां खबर ना पूण भितर मशिनरी चलतात खूब मशिनरी चलता म्हणून आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें की हे आमकां हांगा काम मेळूं शकता काय म्हणून ताणें परत त्याच मनशाक दिलें. तो म्हाका दिसता चॅरमॅनाचो चड लाडको आसूंक जाय कित्याक ताकाच काम मेळटा सगळें हांगाय काम मेळटा आनी प्रायवेट कामां आसा ती बी सगळीं ताकाच एकाच मनशाक मेळटा. खुबश्या इल्लिगलिटीजांनी तो इनवॉल्ड आसा आमी ताका प्रूव करून दाखोवपाकूय प्रयत्न केलो. कालचोच इन्सिडंट ताणें ह्या मनशान जाका आमचो लाडको ताचो मनीस आमच्या चॅरमॅन बाबाचो कित्याक चॅरमॅनाच्या घरा कडेन हांवूय गेल्लो 2 फावटी म्हजे सगळे लोकांक घेवन घरा काम मागपाक गेलो सर आमकां काम मेळना थोडें तरी काम दिया जाल्यार ताणें सांगलें हांवें म्हणलें सर इल्लेगिलिटीज करून ते तुजें हें करता IDCन कामां घेतात माती फातर व्हरून भायर विकतात. तो म्हणपाक लागलो म्हाका आरे तुका चोरूंक मेळना म्हणून तूं आयला गोंयकार चोरना म्हणून कोण सांगता गोंयकारूय चोर म्हटलें म्हाका खूब मनान वायट दिसलें. असो आमचो कोणी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जर उलयता न्ही जाल्यार इतले काळजांतल्यान दूख जाता कित्याक आमी निवडून हाडलेलो मनीस आमकां काम दिवचें सांडून आमकांच चोर म्हणटा हें खंय तरी आमकां खूब दुखलें मनाक. तरी पूण आमी तें सहन करून हांगा येवन परत स्टार्ट केलें कोणाक परत भिकाऱ्या भशेन काम मागपाक गेलें जाल्यार परतूय ताच्याच आवडीच्या मनशाक काम मेळटा. तो मनीस इतले इल्लिगलिटीज करता म्हणून आमी ताका धरून दिलो ताचेर कांयच एक्शन आजून पर्यंत जावना. तो माती डंप केल्ली चोरून विकतालो हें ताच्या दोळ्यान आमी हाडून दिलें पुलीस कंप्लेनी केल्यो तरी ताचेर एक्शन जायना. बरें इतलें सगळें करून पयर आमी त्या मनशाची रेंव धरून दिली जी ताणें रेंव इल्लिगली डंप केल्ली थंय धरून दिली जाल्यार ती सारकें 1919 स्टेडियम हांगा एक नवें जाता ताच्या फुडल्यान ताणें भरपूर डंप केल्या. मामलेदाराक हांवें कंप्लेन करून हाडून ती कंप्लेन रजिस्टर जाली. मामलेदारान कस्टडी काडून पुलिसांक दिल्या उपरांत पुलिसांनी कितें केलें आपलो गार्ड दवरलो तरी आसतना तो थंयच्यान रेंव फातर व्हरूंक लागलो. काल हांवें क्वेश्चन केल्या उपरांत ताजो मनीस म्हज्या हांगा वयल्यान गाडी घेवन धांवलो
म्हणजे फाल्यां आमच्या जिवाकूय धोको आसा, कामाचो धोको जालोच आनी आतां जर आमी आवाज उठयलो जाल्यार तुमकां मारूनय उडयतलो अशें तो सिग्नल म्हाका दिवंक सोदता काय ना हेंय म्हाका कळना. तेन्ना आमचो एकूच डिमांड आसा, जर आमच्या गोंयकारांक हांगा कामां मेळची ना आनी एकट्याकूच जर हांगा जावंय करता ते जाल्यार आमचो तेच्या अगेन्स्ट आसतलो. आमी सीएमा कडेन मोब सगळे जाण एकठांय गोंयचे एकठांय जावन सीएमा कडेन वचून मागणी करतले की असलो चेअरमॅन जो आमकां सपोर्ट करिना ताका इमिजिएट सकयल देंवोवपाची गरज आसा. जो आमकां गोंयकारांक वळखना त्या मनशाक आमी फुडें काडूंक सोदिना. ताची चूक कितें जाता ती सीएमान ठरोवपाची आनी ताका आपोवन हाडून तरी समज दिवचो अशी आमची अपेक्षा आसा. बाकीचे सगळे लोक आसा पळय म्हजे तेच उलयतले, तांकांय कितें कितें दुखलां पळय ते सांगतले. कित्याक हांगा इल्लिगेलिटीज खूब जाल्ल्या, पॉयंट आवट केले जाल्यार तांकां कामूय दिना. आमचो मुद्दो एकूच आसा की आमकां जर तुमी आमी भायले बिले तेंय उलयना. आमी कितें म्हणटा, जर तुमी भायल्यांक काम दिता अशें तशें म्हणून आमकां विशय डायवर्ट करूंक सोदता. विशय डायवर्ट करपाचो ना आमकां. आमचें मत एकूच आसा की प्रोपोर्शनेट रेशीन तुमी काम दिया. आमी जर 14 लाख आसा जाल्यार त्या प्रमाणे आमकां हिशोबान काम दिया. वचतात थंय तांकां काम, आनी काम कित्याक तर ते कसलेंय काम करपाक तयार आसता. ते कसले तेंची कामां करतात तें आमकां खबर ना. ताका लागून आमी मागता की आमकां कन्सिडर करचें. आमकां कन्सिडर करिना जाल्यार आमी खंयचेय म्हणजे अशें एज्युटेशन करपाक फाटीं फुडें रावचे ना. सीएमाच्या घरा वचून आमी हें परत ताजे कडेन म्हणटले. आतां तुमकां इतले लोक आसा, फाल्यां 200-300 लोक थंय घेवन वचून आमी मागतले. हें ओन्ली IDCचें अशें न्ही, सगळ्याक पयर सुद्दां आमी हांगा गेल्ले लोधा प्रोजेक्टान गेल्ले. थंय जर वचत जाल्यार थंय 7-8 मशिनां चलतात. 7-8 मशिनां चलता. आमी तांचे कडेन पांय अशें हात जोडून काम मागल्यार काम दिया म्हणून ताणें आमकां गेटीच्या भायर धुकलून उडयले. आज गोंयकाराचो इतलो इन्सल्ट जाता. काम आमी जॉब मागना, आमी काम मागतात. ते कामूय तुमी दिना आमकां जाल्यार हाजेर खंय तरी फोकस करून आमची मागणी मान्य करची. अश्यो आमी गव्हर्मेंट जॉब मागूंक येवना, आमी आमचे कडेन आसा तातूंत पोट भरपाक मागता. तें तरी आमकां काम दिया अशें आमचें रिक्वेस्ट आसा. आनी ह्या चेअरमॅनाचेर बऱ्यांतली बरी एक्शन घेवची अशी म्हजी मागणी आसा. ताका कितें करचें तें ताणें ठरोवपाचें तांचो मनीस. पूण आमकां एकूय काम मेळना, कित्याक तर आमी सगळीं काम आमचें लिगल आसता आनी जे इलिगल करतात न्ही तांकांच सगळीं कामां मेळटात. आनी आमी कोणाकूच जर कॉन्ट्रॅक्ट करपाक गेले न्ही आमकां ते गुंडाची धमकी दितात. पूण आमी असली गुंडाक आमी भिनात. खरें सांगपाचें म्हळ्यार आमी तांकां भिनात, ते कितलेय गुंडा हाडून. पण तुमची मागणी फक्त तुमकां काम मेळचें. हय, सगळ्यांक काम मेळचें अशी आमची मागणी आसा. आयज प्रत्येक जाग्यार गोंयान वचत थंय आयज भायले लोक येवनच काम करता. मशिनरीज तेंचे, गाडयोय तेंच्यो, हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. हो विशय घेवन आमी CM सराक सुद्दां पयर मेळोन येयला, तेंकांय सांगलां. तेंच्यांनी आमकां आश्वासनय दिलां की आमी हेचेर कितें तरी तोडगो काडून तुमकां न्याय दिवचो आमी प्रयत्न करता. आनी आमकां विश्वास आसा की सर खंय तरी आमकां हेचेर आमचो जो विशय आमी तेंचे कडेन मांडला, आयज भायले लोक येवन हांगा गाडयो चलयता, प्रत्येक धंद्यान ते फुडें आसा. फुडें आसलो प्रश्न ना, आमी नाकाय म्हणिना तांकां करूंक. पण कशें आहा, खंय तरी ताका लिमिट्स आसपाक जाय. ते ओवर फुडें वचपाक जायना. तुमी आयज भायल्या गांवांतसून येवन हांगा धंदो करता, आमकां नो इशू, नो प्रॉब्लम. पण ते अतिरेक करूं नाका. आयज गोंयकारांचेर तेंचो अतिरेक जाल्लो आसा, तो खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. त्या खातीर आमी एस्कावेटर असोसिएशन आनी आमी ट्रक ओनर असोसिएशन एकी कडेन येवन आख्ख्या गोंयान जितलें कितें हें चालू आसा पळय हे सरकाराच्या निदर्शनान हाडून दिवपाचो प्रयत्न करता. सो हेचेर आमच्या CM सरांचो विचार करून आमकां न्याय दिवचो